After much uncertainty, the SSC exams finally began on Thursday. Altogether, 19,680 students will answer at 29 centers. Politician and activist Jeet Arolkar accuses Mandre MLA Dayanand Sopte of constructing a nala without following procedure. Date of tender 1st of June, but nala work half complete. Valchi farmers in Picholam upset as picnickers enjoy beer, leave empty bottles behind in the fields. Giorno harassed by cop, Guj condemns, seeks action. Hello and welcome, this is Susan Gomes and now the news in detail. State government observed Anti-Terrorism Day on 21st of May. This day is the death anniversary of former Prime Minister of India, late Rajiv Gandhi. This is the 29th death anniversary. Chief Secretary Parimal Rai IAS garlanded the portrait of late Rajiv Gandhi and administered anti-terrorism pledge to the officers and the staff of the Secretariat. The Congress committee observed the martyr day of the former Prime Minister of India, Rajiv Gandhi, today by garlanding his photo and offering floral tributes. Watch to what the opposition leader has to say on this. आधुनिक भारताचो शिल्पकार अशी जाची सगळ्या जगाक ओळख आसा तो भारताचो माजी प्रधानमंत्री आणि काँग्रेस पक्षाचो अध्यक्ष स्वर्गीय राजीव गांधी हाजी आज 29वी पुण्यतिथी. त्या पुण्यतिथीच्या निमित्तान आम्ही हांगा सगळे आज ताका श्रद्धांजली ओपपाक जमिल्ले आसा आणि याद करपाक ताजें जें कॉन्ट्रिब्युशन आसा ह्या देशाच्या उदरगती खातीर ते जावं मागीर कॉम्प्युटराच्या क्षेत्रांत आसत, टेलिकम्युनिकेशनाच्या क्षेत्रांत आसत, वोटींग रायट हे एज 21 वर्सां आशिल्लें तें 18 वर्सांचेर हाडपाचें आसत किंवा म्युनिसिपल आनी पंचायतीक पावर दिवपा खातीर 73rd 74th अमेंडमेंट आसत. हे सगळें जें काम आसा हें राजीव गांधीन आपल्या हातूंत केल्लें आसा आनी म्हणून आज लोकांचे मदीं ताजी जी पॉप्युलॅरिटी तेन्ना आशिल्ली आज सुद्दां लोक तरणाटे लोक सगळे जाणटे लोक हे राजीव गांधीक याद करतात. हांव मागता आमच्या सगळ्या काँग्रेसच्या कडेन की राजीव गांधीचें स्वप्न साकार करपा खातीर तांणी सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात काम करचें. आज राजीव गांधीचे डेथ एनिवर्सरी तांकां श्रद्धांजली दिवपाक आमी एकठांय जाल्ले आसा. स्वर्गेस्त राजीव गांधीन ज्या तरेन ह्या देशाक मुखार व्हरपाचे प्रयत्न केले, एक नवे सोशल रिफॉर्म्स, टेक्नॉलॉजिकल रिफॉर्म्स, वेगळे तरेचे एम्पावरमेंट ते बायलांक मदीं जावं, ते ओबीसीक जावं, ते एससीक जावं, एसटीक जावं ते आमच्या यंगस्टर्स जे 18 वर्सां जाता त्या पिरायेच्या भुरग्यांक एक वेगळे तरेचो एम्पावरमेंट दिवपाचो आनी देशाक एकवट दवरपाक ताणें आपल्या जिवाचो सुद्दां त्याग केल्लो आसा. ताका आमी आयज श्रद्धांजली. आदले प्रधानमंत्री आणि आदले आमचे अध्यक्ष राजीव गांधीची आज पुण्यतिथी. So GOA 365 Bureau Report. The SSC exams began from Thursday amidst controversy fueled by the coronavirus and its subsequent lockdown. A total of 19,680 students are answering their exams from 29 centers. Government has put mechanism in place as per central guidelines. Students of various schools answered their exams in 6 sub-centers at Kujira School Complex. Arrangements are made to take care of students and guide them. Sanitizers and thermal guns were placed at the entrance. Students were advised to keep social distance. Ventilators were also kept ready in emergency situation. Conductor of Kujira Center shared details. Kujira Center सकल 6 सब सेंटर आसात. 3 हांगा बांबोळे आसात, मुश्टीफंड, हेडगेवार आनी रोजरी हायस्कूल. एक सब सेंटर आमचे सांताक्रूज आसा आणि 2 सेंटर्स मेर्शेंत आसा, आर लेडी ऑफ मेर्से स्कूल आणि गव्हर्नमेंट हायस्कूल मेर्शे. ह्या परीक्षे खातीर आमी बऱ्या तरेन तयारी केल्या. सगळी सब सेंटरां आमी ताचे प्रिमायसीस सॅनिटायज करून घेतल्या. सिटींग अरेंजमेंटा खातीर आमी प्रत्येक वर्गान फक्त 12 भुरगे आमचे बसयल्यात. सेफ डिस्टन्सिंग हाजी नॉर्म्स आमी पुरायपणान पाळ्यात. पेरंट्स बी जे हांगा भुरग्यांक सगळ्या सब सेंटराचेर आपापल्या भुरग्याक सोडून येतले तांकां आमी स्कुला पासून 200 मिटर्स अवे भुरग्याक ड्रॉप करपाची वेवस्था केल्या.
व्हॉलंटियर्स दवरल्यात. व्हॉलंटियर्स भुरग्यांक स्कुला मेरेन हाडटले आनी बाकीचे प्रत्येक भुरगो आन्सर करतना मास्क घालतलो. सगळो एंटायर स्टाफ जो इनवॉल्ड आसा तो मास्काचो उपयोग करतलो. प्रत्येक भुरग्याक स्टाफाक प्रिमायसिसांत भितर सरतना थर्मल गन्स लावन तांचे टेम्परेचर चॅक केले वतले. भुरगो भितर सरतना स्टाफ भितर सरतना हात बी सॅनिटायज करून भितर सरतलो. भुरग्यांनी खूब पोस्टपोन जाल्ल्या कारणान तांणी बरेंच हें सोंसलां. तेन्ना बऱ्या भशेन परिक्षा जावची म्हणून आमी सगळ्या तरेन तयारी केल्या. गव्हर्मेंटान प्रत्येक स्कुलान कावन्सिलर दवरल्यात आपले. सो भुरग्याक जर कितें त्रास जाले परिक्षा आन्सर करतना जाल्यार ते तांकां कावन्सील करतले. On Wednesday, Madhuraj Shetty, Secretary, Information and Publicity Department, gave details. For tomorrow's examination, 19,680 candidates will be answering at 29 centers across the state, out of which 9,790 those are the boys and 9,890 are the girls. We have made a special arrangement. Some of our students, because of lockdown, they are across the borders of Maharashtra and Karnataka. So to facilitate them to answer the examinations, we have opened 6 centers on the border itself, border of Maharashtra and Karnataka. There are 4 such sub-centers open in Sindhudurga district and 2 sub-centers in Karnataka. So this is about 7 point that we are going to follow for the safety measures of our candidates. One is the use of thermal scanner. This will be available, or this will be available at every sub-center. Second one is the hand sanitization. Third one, this is the maintaining the social distance. Every sub-center there is a team of volunteers. A team of volunteers, maybe five volunteers, which may include some non-teaching staff or maybe teaching staff or even some parents representative. And they will, as soon as the candidates, when they arrive at the center, they will be received by our volunteers, and it will be ascertained that they maintain the social distance, and then they don't have to look for their block sitting arrangement. It will be the moment they tell the seat number, one of the volunteer will tell them where is the seat number. The next one, whoever is available, will take them directly to the block. So that is maintaining a social distance. During the same time, one of the volunteer will sanitize their hands, and they will also ensure that they use a face cover. In case if there is no face cover, the face cover will be provided at the sub-center. Now, sitting arrangement, they have been done as per the health protocol, maintaining a 1 meter distance. So after a 1 bench, you might have seen today's examination at some of the centers, and we have been receiving the good feedback for this today's sitting arrangement. So 1 meter gap will be given, the 1 bench, and then gap of 1 bench. So second candidates will be kept. And where normally we used to accommodate 25 candidates, now as per this health protocol, there will be only 12 candidates, 12 or maybe 13. If it is a larger block, then accordingly, proportionately, the arrangement will be done. There are 6 centers in borders, villages of neighboring Maharashtra and Karnataka. 4 sub-center in Sindhudurg district of Maharashtra and 2 in Karnataka. Social distancing were maintained at these centers, and hand sanitizers and ventilators were also arranged. Parents would be also kept 200 meters away from the center. Nearby health centers are to be roped in if students face health problems. Information and Publicity Department gave these details. Goa Forward Youth Wing on Thursday came down heavily on the Chief Minister Pramod Sawant for using a mask as a handkerchief. They also pulled up the BJP party for not maintaining social distancing during a recent press interaction on examinations. On Thursday, the Goa Forward Youth Wing, tongue-in-cheek, donated 2 tissue boxes to CM. Watch. आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा पळय तो डॉक्टर आनी तेणीन इतलो एमएचे गायडलायन्स आनी WHO गायडलायन्स फॉलो कर म्हणून इतलो आमकां जो प्रायम मिनिस्टर सांगता नरेंद्र मोदी ते तेणीन व्यर्थ करून तो मास्क म्हणटा तो
तोंड पुसले तितून आनी ते काडले आनी तेणी टेबलार व्हरून थेयले परत. एक तर तो मेन म्हटल्यार डॉक्टर, तेणी कशें क्लीन दवरप आनी कशें स्टरायल एनवायरमेंट दवरूंक जाय तें तेणी सांगूंक जाय, पूण तशें जालें ना. ह्यो व्हिडिओ म्हाका म्हाज्या फ्रेंडान एका दुबयच्या डॉक्टरान धाडलो. बाबा हे जालां तरी कितें, हे कितें बाबा चल्लां काय म्हणून तो म्हाका फोन करून सांगता, मॅसेज करून सांगता. सामकें इतकें वायट दिसलें की पळोवन आमच्या गोंयचें नांव म्हणटा तशें पिड्ड्यार करून सोडलेलें आसा. यूज केल्लेले मास्क आहा ते कशें उडोवपाचे कशें दवरपाचें तें पळोवंक जाय. हे तेणी डायरेक्ट काडलें आनी डायरेक्ट तोंड पुसलें. इतकें वायट दिसलें पळोवपाक सुद्दां. ह्या आमी आतां मेन म्हटल्यार प्रेस केल्या ओपन केल्या पळय ती एक हेच्या खातीर जे टिश्यू पेपराचे आहा पळय टिश्यू पेपर, गव्हर्मेंटान ऑलरेडी सांगलेलें आसा की गव्हर्मेंटा कडेन फायनान्स ना, त्याच्या खातीर आमी हे 2 टिश्यू पेपराचे सद्या तरी 2 दिता, मागीर जाय जाल्यार आनीकूय दिवचे. हे आमी आमच्या सीएमाक गिफ्ट करता, मेन म्हटल्यार पार्सल करता आनी ते वयल्यान कशें यूज करपाचें आनी कशें डिस्पोज करपाचें तेचे गायडलायन्स बरोवन दिवन आमी ताका पार्सल करतले. The GOA forward also came down heavily on the BJP leaders for not maintaining social distancing during their recent press briefing. WHOचे गायडलायन्स जे आसा MHAचे ते फॉलो करा. त्या खातीर आमी जी 2 गज की दुरी म्हणटा पळय ती आमी फॉलो केल्यात. ते एग्जाम्पल एक्चुअली आमी सेट केला. काल आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स पळयली. BJPचे सिनियर लिडर जे मंत्री जावन गेले, CMूय जावन गेले, आमदार पार्सेकर सर सगळे तेकून बशिल्ले. म्हाका दिसता की कोरोनाचो न्ही हांकाच पयलीं कोरोनाचो भंय दिसूंक पावला म्हणून तेकून बसता ते. एक्चुअली एज पर WHOचे गायडलायन्स एज अबाउट 60 years जे पार्सेकर इतले सिनियर लिडर ते मोस्ट वर्नरेबल आसा की भायर सरपाक सोदून. तेच स्वता एक्चुअली सरकारान आसून तांचो सेंट्रल सरकार आसा, गोवा सरकार आसा, तेच एक्चुअली तांचो गायडलायन्स फॉलो करना. ते एक्चुअली एक एग्जाम्पल सेट करता. आनी सेकंड तो मामरे सर तांचो ते एक्चुअली मोस्ट सिनियर लिडर तांच्यांनी एक्चुअली एग्जाम्पल सेट करपाक जाय आसलें आमच्या युथाक. आतां एक्चुअली प्रेमानंद सराचेर मामरे सरांचेर कितें उलोवपाक सुद्दां भंय दिसता की तांच्यांनी एक आमच्या MLAचेर रोहन खंवटेचेर केस घातिल्ली की ताका असॉल्ट केलो म्हणून. त्या तांचेर उलोवपाक सुद्दां भंय दिसता आतां. सेकंड म्हटल्यार तांचे लिडर म्हणटा SSCचो एग्जाम जो कंडक्ट जाता फाल्यां सपोज कितें जालें जाल्यार देव पळोवन घेतलो म्हणून. म्हाका अशें दिसता की आख्खो गोवा सरकारूच तांच्यांनी देवाचेर सोंपयला. Our video journalist Aniket Narvekar for GOA 365 in Panaji. We shall slip into a short break. Do stay with us. Welcome back. Politicians and activists Jeet Arolkar has accused Mandre MLA Dayanand Sopte of undertaking Nalla construction work in his locality without following procedures. He says WRD has floated tender for construction of Nalla with the last date of tender being 1st of June. But the tender was opened and work started. In fact, he alleged that Nalla work is almost half complete. WRD had floated the tender worth 31 lakh on 8th May for construction of Nalla. The last date for the submission of bid is 1st June. However, the work is already half completed before the last date of submission of bid. He questions how work was undertaken before the last date of submission of bid. ऑनलाइन टेंडर ओपन जाला तेचेर क्लियरली मेन्शन केला की ते ऑन डेट 08/05/2020 ह्या दिसा ओपन जाला ऑनलाइन. आणि काम आसा ते कन्स्ट्रक्शन ऑफ नाला प्रोटेक्शन वॉल इन सर्वे नंबर 86/8 चोनसाय पार्शे विलेज. हे थंयसर काम 31 लॅक्साचे टेंडर. जे टेंडर जे फायनल डेट जी आसा टेंडराची ती फायनल डेट आसा एक मिनिट फायनल डेट ऑनलाइन फायनल डेट आसा ती 29/05/2020 सांजच्या 5 ऑनलाइन. आणि लास्ट डेट ऑफ सबमिशन आसा ती 1 तारखेक जुनाच्या. सो 1 तारखेक जुनाच्या जर लास्ट डेट ऑफ सबमिशन आहा जाल्यार ते काम ऑलरेडी अर्धे काम कंप्लीट केला. हे काम कशें चालू केला हे म्हाका प्रश्न विचारपाचो आहे WRD डिपार्टमेंटाक, AE आहा, JE आहा तेंचे, आणि चीफ मिनिस्टराक, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एकूच विचारपाचें आहा की जे आपल्या पावराचो मिसयूज करतात
आणि हे काम चालू केला हे खंयच्या आधाराचेर केला आणि जर अशेंच जर पावराचो मिसयूज करून जर अशे एक्टिविटीज चालू केले जाल्यार म्हाका दिसना प्रत्येक डिपार्टमेंटान जे कामां चल्ल्यात ते लिगली चल्ल्यात आणि ही लूटमार चल्ल्यात. Sandeep Kamulkar for GOA 365 from Parsem. Farmers in Walchi are upset as people who come to the spring to bathe also drink beer and leave the empty bottles in the field. Walchi falls in the Bicholim municipal area and complaints have been made to the police but have fallen on deaf ears. When the lockdown was announced, not only bars but liquor shops too were closed. But curbs on liquor outlets have been lifted now, and as a result of that, people are allowed to buy beer and liquor. But some people, especially youngsters, cannot consume liquor at home and they then go to some isolated places to drink. But after drinking, they leave the empty bottles and cans in the fields, thus causing inconvenience to the farmers. माझी वाळशी गांवचड सातेरी देवस्थान आनी देवाची तळी आसा थंय खुबशे भुरगे पिकनीक कशी करपाक येता. म्हाका तेंचो विरोध ना, कोणी सोरो घेता कितें केला तेच्या बद्दल विरोध ना, पूण तुमी बाटल्यो ज्यो तुमच्यो ज्यो राशीच्यो बाटल्यो राशीनी करता हांगा बाटल्यो आनी त्यो शेतान उडयता ते आमच्या शेतकऱ्यांक पांयांक लागता आनी तांकां सामकें येता. कित्याक शेतान हो मनीस आहा तो गमबूट बी घालून देवंक शकना आनी हेज्या खातीर हे फुडें आतां जे आमचे कोण शेतकरी ते आतां ह्या कारणां खातीर हें चालू आसा म्हणून शेतकरी बी कोण येवचे ना आनी शेतां जे करपाक आतां फुडें सरल्या नवीन भुरगे बी ते आतां हांगा सगळे उसाड पडटले. हांव म्हणटा कितें जर तुमी पियेता जाल्यार तुमच्यो बाटल्यो परत घरा कडेन व्हरा. जे कितें आसा तो कचरो फक्त म्हणजे नगरपालिका अशेंच जर आमी भरत रावले बाटल्यो आनी तुमी जर हें केलें जाल्यार आमची सबंद हेजी वाड लागतली. हांगा म्हाजो मित्र आसा रमेश नायक म्हणून आनी हांव फाटल्या म्हयन्यान हांवें 5 पिशव्यो बाटल्यो भरलेल्यो आनी आमी व्हरून म्युनिसिपालिटीक दिले 5 पिशव्यो दोगांनी आनी अशें आमी 2 म्हयन्यांनी कंटिन्यू भरीत आसा हांगा बाटल्यो. हांवें हेका सांगलां की हांगा खूब कडेन आमचें अशें हें जाता तेन्ना तुमी थोडीशी म्हणजे हें जें आसा म्हणजे हांगा फावट मारून पळोवपाचें आनी भुरग्यांक बाबा अवेरनेस करपाचें कितें की तुमी जर हे अशें ओपन जाग्यार जर सोरो पिवन जर बाटल्यो उडयता तेजेर मातशी काळजी घ्या म्हणून. Meanwhile, a landlord and artist, Milind Barve in Narve Bicholi, has uploaded a video clip on social media after getting fed up with the behavior of the youngsters. He says youngsters trespass into his property and have fun but leave a mess behind. Watch. हांव मिलिंद बर्वे आनी आमच्या नारव्या गांवांत हे ल्हानशे आमचे कुळागर हांगाच एक लागीं एक झर आसा आनी दर वर्सा हांगा खुबशे लोक न्हांवपाक येतात पिकनीक करपाक येतात. पूण तेंचे इररेस्पॉन्सिबल वागण्या खातीर हो त्रास आमकां जाता. आतां हे पळयात, काल हांगासर एक ग्रूप आयिल्लो आनी तेंच्यांनी हांगा बसून पिकनीक केली. पूण आतां हे सगळो कचरो उश्टे बाटल्यो हे सगळे हांगाच साडून गेले. त्या भायर तेंच्यांनी ह्या कुळागरांत चूल मांडून जेवण केलें. आतां आमी इतले त्रास करून हांगा कुळागर वसयतात, सकाळ फुडें येवन तांकां शिंपता हे सगळें करता आनी हे जर अशें करपाक लागले जाल्यार हेचो त्रास आमकां खूब सहन करचो पडटा. बाकी सगळे ते कितें करतात हांगा बोवाळ घालतात, व्हडल्या म्युजीक लावन नाचतात बिचतात, ताका आमी इग्नोर करतात कारण करून एन्जॉय. पूण अशें जर करपाक लागले जाल्यार हेच्या फुडें आमी तांकां हांगा घेवंक शकचे ना. आनी हे कोण भायले येवन करिनात, हे आमचे गोंयकार भाऊच अशें येवन करतात. सो ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी हेच्या फुडें अशें करचें न्हू. Mahesh Goekar for GOA 365 from Bicholi. We shall slip into a short break to stay with us. Welcome back. Arch rivals MGP MLA Sudhin Dhawalekar and independent MLA Govind Gowde have clashed once again. This time on the issue of hot mixing of roads. Dhawalekar says hot mixing of roads cannot take place after the 15th of May as there is a circular against such work close to date of monsoons reaching the state. Gowde was not happy. He reacted saying that Sudhin always undertook hot mixing works during heavy rains. Former PWD Minister Sudhin Dhawalekar says government has issued circular which clearly states no hot mixing work should be taken up after 15th of May. It is because there is a possibility that rains will fall within a few days and the hot mix will get spoiled. Still, MLAs and ministers are seen breaking coconuts to start hot mixing roads, he said, taking a pot shot at Gowde.
He ruled up Gowda reacted ironically during the hot mixing of a road in his constituency on Thursday. He flatly refuted Sudhin's claim and said hot mixing can be done anytime 15 days before the monsoon is predicted to make its landfall. He alleged that Sudhin was making these statements as he has shaken up as he is out of power. Watch the political jugalbandi. 15 मे नंतर हॉटमिक्स काम करपाक जाय हे गव्हर्नमेंटाचे सर्क्युलर आसा आनी हांवें वेळोवेळी 15 नोव्हेंबराक हॉटमिक्स काम चालू करप आनी 15 मे पर्यंत हॉटमिक्स काम बंद करप 15 मे नंतर हॉटमिक्स काम करप ना आज सगळे कडेन आमदार मंत्री नाल फोडटा ते आमी न्यूजपेपराक पळयला हाजेर सुतोवाच पीडब्ल्यूडी मंत्री आणि मुख्यमंत्र्यान करचो ना जाल्यार ते सर्क्युलर ताणें फाटीं घेवचे म्हणजे कामां चालू उरचे ना कारण हाच्या फाटल्यान मेन इश्यू कितें आहा की मे म्हयन्याचे एंडाक पावस येता आनी हॉटमिक्स घातल्या नंतर 15 दीस तरी कमीत कमी पावस पडपाक जाय असो एक तातूंत टॅक्निकल प्रॉब्लेम गोष्ट आसा आनी ही टॅक्निकल गोष्ट जर आणि रस्तो जर बरो उरतलो जाल्यार ह्यो गोष्टी जावपाक जाय आनी सर्क्युलर जे आसा ते सब्जेक्ट टू द पावस केन्ना पडटलो त्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा आतां आमकां एक अंदाज आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा निदान हे डांबर घाल्या नंतर 15 दीस तरी आमकां जर मेळ्ळे जाल्यार म्हाका दिसता खूब जातले आनी मंगेशाचो आशिर्वाद आसा आज पासून जर आमचो नॉर्मली जो पावस जो आसा तो जून 5 ते जून 6 तारखेक सुरू जाता आनी म्हाका दिसता आमचे 15 दीस आमकां मेळटले आनी कोणीन आमकां कांय सांगपाची गरज ना हो जेन्ना पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आयलो हेणी पावसा सुद्दां डांबर घातलें म्हजे कडेन रिकॉर्ड आहा म्हजे कडेन जुनान सुद्दां हेणी डांबर घातलें आनी तेजे स्वताच्या मतदारसंघान घातिल्लें आनी खंयचे महालक्ष्मी टू गावणे जो रस्तो गेला कर्नाळी थंय डांबर तेणे घातलें हेंवूय आमकां खबर आहा मछली विना पानी विना मछली म्हणटा पळय न्ही तशे तरेची परिस्थिती थंय जाल्ली आसा सत्ते शिवाय हो मनीस रावपाक शकना आनी म्हणूनच हो तडफडपाक लागिल्लो आसा कामां जाता ती पळोवन आनी म्हणूनच हो आज वेगळे ते आरोप करता मनीस आपूण जर क्लीन जर आशिल्लो जाल्यार हें सगळें आमी एक्सेप्ट करपाक शकताले एका खरें म्हळ्यार तेजे कार्यकिर्दीन पावसाकूच तो घालतालो कारण ताका खबर आहा 2 वर्सांनी परत डांबर घालपाचें तशें आमी केन्ना केलें ना हो तुमच्या फाटल्यान रस्तो जो आसा पळय न्ही तो 3 वर्सां पयलो हांव निवडून येतनाच एक 3-4 म्हयन्यांनी हांवें हें काम कंप्लीट केल्लें आशिल्लें हेणीन फक्त पर्सेंटेज कितली मेळटली कमिशन कितलें मेळटलें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न केल्लो आसा आनी सद्या म्हळ्यार ताका हांव किक ऑफ करता म्हजेर ताका उलोवपाक कसलोच अधिकार ना हेंवूय सांगता आनी दुसरी गोश्ट तो पाड कितें जातलें तें तो सद्या पळयता तूं तें 15 दिसांचो पावस 15 तारखे पयलून तें डांबर जावपाक जाय हें जावपाक जाय तें जावपाक जाय आमचे कडेन रिकॉर्ड आहा ते रिकॉर्ड पयलू चॅक कर जाल्यार रिकॉर्ड जर तुका जर हांवें जर दिवपाक जाय तेंवूय सांग ताका दिता हांव मागीर तो कितें करतलो जें उत्तर कितें आसतलें तेवूय तुमी ताका विचारात पण कितें लोकांक दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करूं नाका हो 1 नंबर खोटारडो मनीस फटिंगांतलो फटींग मनीस आज तो सरकाराचेर फक्त बरें काम करता आरोप करीत आसात सल्ले दिवपाचो प्रयत्न करता ज्या देवरान तो सल्ले दिवपाक अशें सरकार आशिल्लो तेन्ना केन्ना एक दीस सल्ले दिवना मरे हेणीन लोकांक सोलून खाले पीडब्ल्यूडीच्या नांवाचेर हेणीन कमिशन आनी बिल्डिंग बांदता जमिनी घेवन दवरलेले आसात गार्डन डेव्हलप करता खंय तरी एका आपल्या मेवण्या खातीर मुर्डी टू खांडेपार रस्तो करता कोठ्यांचे रस्ते करता आपल्या भुरग्याचे चलयेचे लग्नाक जाय म्हणून फर्मागुडी सर्कल ते थंय डांबर घालता त्यो बीन विदाउट टेंडर. Our reporter Krishna Naik for GOA 365 in Priol. Goa Union of Journalists condemned the harassment of journalist Nilesh Shetkar on Flokmat by on-duty policewoman attached to the Old Goa police station. The journalist was harassed at the Gaundalam bridge in North Goa during the intervening night of Sunday and Monday. As per information, Shetkar, who was riding home, witnessed an accident involving a police heavy vehicle at around 12:30 am. On seeing the accident involving a heavy vehicle, which is otherwise prohibited on the bridge, the journalist stopped and started clicking photographs. GOA 365 Bureau. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, GOA 365 TV, and subscribe our YouTube channel, GOA 365 TV.
or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching GOA 365.